मत्स्य पालकों के लिए मोदी की गारंटी। पीएम मत्स्य संपदा योजना का होगा विस्तार। नमस्कार. केंद्रातल्या मोदी सरकाराक आताच 11 वर्सां पुराय जातात. या 11 वर्सांच्या कार्यकाळात मोदी सरकारान आनीक भाजपा सरकारान कितलेश्योच येवजण्यो राबयल्यो. अंत्योदय तत्वाचेर म्हळ्यार समाजातल्या निमण्या मनशां मेरेन ह्यो येवजण्यो पावपा खातीर केंद्र सरकारान कितलेशेच पावलां उखल्ल्या. नुस्तेकार जावं, पारंपारीक वेवसायीक जावं, अशा सगळ्यां खातीर ह्यो सगळ्यो येवजण्यो आसात. ह्यो येवजण्यो राज्य सरकारा वरवीं चालीक लायतात. अशेच कांय येवजण्यांचो लाव घेवपी लावकऱ्यांची आज आमी भेट घेतले. गोंयांत नुस्तेमारी खात्यान इको फ्रेंडली मुवेबल फ्रेश किऑस्क मत्स्य वाहिनी ह्या येवजणे खाला लागीं 10 लोकांक 3 व्हिलर दिल्यात. अशा 10 लोकां मदीं फातोड्डेचो जोसेफ गिलबर्ट डिसोजा आस्पावता. ताचे लागीं उलोवया आनीक ताका मेळिल्ल्या मदती विशीं जाणून घेवया. म्हजें नांव जोसेफ गिलबर्ट डिसोजा. हांव मुंगळाचो, फातोड्डा. म्हाका पयलें म्हणटा म्हाका मत्स्यवाहिनी दिल्या ती फिशरी डिपार्टमेंटान. तेका लागून हांवें काम करून म्हणजे मेहनत करून आमकां दिल्या ती गाडी. सो तेजेर कितें पोट भरपा लागून. आनी दुसरें म्हणटा तें हांवें तें कोर्स केल्लो. पयलो हांव एसी काम करतालो. ओके. नुस्तें विकता न्ही तुमी? हय, नुस्तें विकता. नुस्तें विकता म्हळ्यार मागीर कोरोना येयलें तेन्ना तें हें जालें. कोरोना मागीर हांव नुस्तें विकपा लागलो. ओके. आता सरकारान 3 व्हिलर दिल्या, ताजे कितले रुपयाची जाली ती गाडी? कितले म्हणजे ते तुका म्हयन्याक 4,000 दिवपा पडटा. ओके. आनी तुमकां मेळ्ळी न्ही गाडी, मेळ्ळी न्ही ती 3 व्हिलर? हय, मेळ्ळी. हय. ताजे खातीर कितें केलें तुमी? कोर्स केल्लो. कोर्स म्हणजे तुगे फिशरी डिपार्टमेंटान कोर्स केला वचोन. ओके. मागीर थंय कितें एप्लाय केलें तुमी? एप्लिकेशन केलें? हय, एप्लिकेशन भरलें. एप्लिकेशन केल्लें, एप्लाय केल्लें. आनीक कितल्या म्हयन्याचो कोर्स आशिल्लो तो? तुगे हार्डली 1 दिसाचो तो. ताजे नंतर तुमकां हाजे बद्दल म्हायती कळ्ळी न्ही? हय, वचोन एप्लाय करून मेळ्ळी म्हाका. पयलीं तुमी धंदो करतालेच, पूण आतां हे गाडी मेळ्ळ्या नंतर आतां धंदो कसो वाडला तुमचो, कितें जाला तें मातशें सांगात. आतां म्हळ्यार तो धंदो स्टार्ट करूना अजून, कित्याक 2 दिसां थिंगा मेळ्ळ्यात. तेन्ना मागीर पयलो हांव करतालो म्हणजे कोरोना जालो म्हणटकीर 4 वर्सां हांवें रस्त्याचेरूच थिंगा हें केल्लें. ओके. आतां परत सुरू करतले? हय, आतां सुरू करतलो. ओके. आतां तुमकां स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान दोनांनी तुमकां मदत केल्या न्ही? ही येवजण मेळ्ळे खातीर हांव केंद्र सरकाराक आनी राज्य सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वयंपूर्ण गोंयाच्या तांकीची तोखणाय करतना प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजने विशीं सांगले. साथियों, स्वयंपूर्ण गोवा की एक बड़ी ताकत फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री होने वाली है. विशेष रूप से फिश प्रोसेसिंग में गोवा भारत की ताकत बन सकता है. भारत लंबे समय से रॉ फिश को एक्सपोर्ट करता रहा है. भारत की फिश पूर्वी एशियाई देशों से प्रोसेस होकर दुनिया के बाजारों तक पहुंचती है. इस स्थिति को बदलने के लिए फिशरीज सेक्टर को पहली बार बहुत बड़े स्तर पर मदद दी जा रही है. मछली के व्यापार कारोबार के लिए अलग मंत्रालय से लेकर मछुआरों की नावों के आधुनिकीकरण तक हर स्तर पर प्रोत्साहन दिया जा रहा है. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत भी गोवा में हमारे मछुआरों को बहुत मदद मिल रही है. म्हजें नांव दिलीप चंद्र गावडे. हांव फोंड्या वाठारांचो केरी करमळे हांगासर. सो म्हाका एक कॉल आयलो
फिशरी डिपार्टमेंटाच्यान. सो सेंट्रलांच्यान एक स्कीम आयिल्ली म्हणून ती स्कीम आशिल्ली फायनान्शियल असिस्टंट फॉर धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान प्रधानमंत्री मत्स्य योजना म्हणून एक स्कीम आशिल्ली. जी स्कीम आशिल्ली ती सेंट्रलाची आशिल्ली. ओके. सो आणि ती स्कीम बरी आशिल्ली, म्हाका आवडलेली. आणि कशी आशिल्ली, आमचे फोंड्या वाठारांत तरी ही स्कीम आशिल्ली ती फक्त केरी एक पंचायती वायज तिणी हे केल्लें, निवडलेल्यो. सो तातूंत केरी आमची पंचायत तितून आयिल्ली, तितून हांवें एप्लाय केल्लें आसतना मागीर म्हाका लास्ट हेजी आमची प्रधानमंत्री जो आमचो आसा मोदी जी सरकार हांच्या हातूंच्यान म्हाका ती तांणी ऑर्डर दिल्ली. तातूंत कशें आशिल्लें, सेंट्रलांच्यान जी म्हाका बेनिफीट आहा म्हणल्यार 60% आणि स्टेट म्हणल्यार गोंयच्यान म्हाका तितूंच्यान 40% ही स्कीम आशिल्ली. आणि जी एसटी ही स्पेशली आशिल्ली कशी एसटी म्हणून आशिल्ली. एसटी आशिल्ली कारणान हांव एसटी म्हाजे कडेन सगळे डॉक्युमेंट आशिल्ले, सगळे हांवें तें हें केलें. आनी ही स्कीम करता आसतना बीजेपी थ्रू जाल्ल्या कारणान म्हाका फिशरी डिपार्टमेंटान खूब हेल्प केल्लो. हेल्प करता आसतना मोठेशें कांय करचें पडना, सगळें तिणी म्हाका जशें जशें सांगलें तशें हांवें केलें. सगळें म्हाजें सिस्टमॅटीक जालें. आनी मागीर लास्ट म्हाका कशें आशिल्लें, म्हाका ती 90% स्कीम आशिल्ली. 90% आतां एक परचेस केली हांवें, गाडी घेतली. म्हाजें कशें आशिल्लें, म्हाका इलेक्ट्रीक बायक जाय आशिल्ली. सो हांवें इलेक्ट्रीक बायक तिंका हांवें विचारलें, हांव तेंचे कडेन उलयलो आनी हांवें तिंका सांगलें अशें अशें आसा, म्हाजें घेवपाक शकता हांव इलेक्ट्रीक बायक. हय म्हणपाक लागलें, कांय प्रॉब्लेम ना. सो म्हाका इलेक्ट्रीक बायकाचेर समथींग 1.25 लाख सुमार इलेक्ट्रीक बायक रेट आशिल्लो. हांव तेंचे कडेन उलयलो आनी मागीर हांवें हें केलें की म्हाका 90% सबसिडी आशिल्ली. हो एक म्हाका भरपूर फायदो आशिल्लो, कारण हांव ती बायक घेवन ते जोडून ती बायक खंयच्या तरी बँकेन घेवन हांव तें करपाक शकनाशिल्लो. सो हो एक म्हाका प्लस पॉयंट आशिल्लो. हातूंतल्यान हांवें ती स्कीम आसा ती घेतली. आनी लास्ट म्हाका तांची जी ऑर्डर आसा ती पयरूच तिणी म्हाका दिली. तांचें फंक्शन आशिल्लें 11 साल बीजेपी आमचो माननीय प्रधानमंत्री मोदीजी हाची 11 वर्सां पूर्ण जाली म्हणून तिणी तें एक फंक्शन दवरलेलें. ते फंक्शनाक तांणी ती म्हाका ऑर्डर दिल्ली आसा. सो हांव बीजेपी थँक्यू म्हणपाक सोदतां. दुसरी गोश्ट म्हणजे कशें आशिल्लें, खरेंच एक बरी स्कीम आसा. आनी कशें आसा, आमी जे गांवगिऱ्या वाठारांत आसता त्यो हे स्किमी घेवपाक पावना, त्यो आमी घेवपाक जाय. स्किमी खूब आसा आनी माननीय मोदीजी हांणी स्किमी भरपूर काडल्या, घरा खातीर काडल्या, वेगवेगळ्या हितूंच्या स्किमी भरपूर काडल्या. फक्त आतां कितें जालां, आमची आतां युवा पिढी जी आसा फक्त जॉब म्हणटा, गव्हर्मेंट जॉब जाय. सगळ्यांकूच गव्हर्मेंट जॉब मेळपाक शकना. म्हणटरी आमी कितें कितें वेगळी वाट धरपाक जाय. वेगळे वाटेन गेल्ले कारण स्किमी ज्यो आसा त्यो आमी घेवपाक जाय. आनी खंयचो धंदो करूं, प्रत्येक धंद्यान स्कीम एक सरकाराची आसा. सो त्यो स्किमी घेवन आमी तो धंदो सेटअप करपाची गरज आसा. जॉब मेळटलो म्हणून ना, ते पॉसिबल सगळ्यांकूच मेळपाक शकना न्ही. सो हांव खरेंच इंडियेचो आमचो प्रधानमंत्री मोदीजी आनी हांकां खरेंच हांव तेंचें एक हें करता की तांणी ह्यो स्किमी ज्यो लॉन्च करता त्यो बऱ्यो करता. आनी आमच्या गोंयान भारतीय जनता पार्टी आमचो मुख्यमंत्री आमचो दोतोर प्रमोद सावंत हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, बरें काम करता. एक फाटली म्हाका दिसता 8 वर्सां तरी फाटले पळोवपाक वचत जाल्यार एक बरें काम चालू आसा तांचें. सगळ्यो स्किमी सगळे खंयच्या बाबतीन गेले, हेल्थाच्या बाबतीन सगळ्या बाबतीन बरें आसा. सो आतां पावसाचो सिजन आसा, पावसान कितें प्रॉब्लेम जाता, खंयचें झाड पडटा, रस्ते जाता, फायर विकेट, सगळ्यो तेंच्यो ज्यो हे आसा त्यो सगळ्यांच्यो बऱ्यो आसा. आनी हे फावटी विकसीत भारत का ही जी सेवा आसा तेंची ती बरी आसा अशें तरी दिसता, म्हाका तरी दिसता. 11 वर्सां पुराय जातात आणि केंद्र सरकारान नेटान चालीक लायिल्ल्या येवजण्यो आनीक नेटान मुखार वचपा खातीर पावलां उबारल्यांत. केंद्र सरकार आनी राज्य सरकार अशे दोनूय सरकारां मेळून ह्यो येवजण्यो राज्यांतल्या सामान्य मेरेन पावोवपाचे यत्न आसात. अशेच कांय लोकांक आमी मेळटले आमच्या फुडल्या कार्यावळींत. विकसित भारत का अमृत काल, इंफ्रास्ट्रक्चर शिखर पर बेमिसाल. भारत का अमृत काल.